प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरचित्रात मायमोगाचो येवकार हांव गौतमी कारबोटकार. सुरवेक मुखेल खबरो. बीट्स पिलानीत आनी एक सुसायड केस. केरळच्या विद्यार्थ्याची कुशीच्या कोठारात सापडली कूड. गोयच्या शिक्षण मळाक आनी एक दाग. सरवणमयच्या लोधा विरोधातले आंदोलन वेगळ्या मोडणार. 11 आंदोलकांच्या विरोधात पुलीस कागाळ. तापले गावातले वातावरण. सेंट फ्रांसिस झेवियरच्या नावात पाळात ब्लॅक डे. हिंदू एकता मंचाचे सरकाराक आव्हान. प्रतिमा कुतिनोन उक्तायली तिडक. म्हणटा धर्माच्या नावात घालू नका दोशी. आनी आतां खबरो विस्तारान. पोर्तून एक फावट बीट्स पिलानीतली सुसायड केस. वास्कोच्या बीट्स पिलांनी शिकपी केरळच्या अर्जुन साबू या विद्यार्थ्यान आत्महत्या केल्ल्याची केस मुखार आयल्या. 18 म्हयन्यांतली ही 7वी केस. या घटणुकेक लागून पोर्तून एक फावट गोयच्या शिक्षण मळावयलो गोंधळी कारभार उक्ताडार आयला. मूळचो केरळचो पण वास्कोचे बीट्स पिलांनी दुसऱ्या वर्गाचो PG विद्यार्थी अर्जुन साबूची कूड हुमकळिल्ले अवस्थेत सापडली. बीट्स पिलांनी कॅम्पसाचे फाटले वटेन भाड्याचो रूम घेवन तो रावल्लो. मंगळारचे रातीकडेन हुमकळिल्ले अवस्थेत त्याची कूड सापडली. कथीत आत्महत्येची चिटय पुलिसांक मेळ्ळ्या. सदचे प्रमाण हे खेपे दक्षिण गोंय मॅजिस्ट्रेट एग्ना क्लिटेसान कितें जालें आनी सरकारान कितें केलें तें मिडियाक सांगलें. Good afternoon. Today PI Varna has received an information around 11:30 that there was a case of student death which was reported from BITS Pilani. Now the case is of a PhD scholar who was staying outside the campus in a PG. The preliminary finding is that it is a case of suicide and police investigation is currently undergoing, and we will be able to give detailed information after the police investigation and postmortem reports are received. Now this is the second incident which was reported this year. Last year we had unfortunately 4 similar incidents of student suicide. Now district level committee, the police team, the state level committee and national level committees have visited the BITS Pilani campus because of the frequent cases of student death which was reported there. Now in all the committees during the investigation, the main finding is that there is a case of suicide contagion or cluster effect which is happening. Now by suicide contagion, what is meant is that basically when there are repeated incidents of student suicide, the at-risk people or vulnerable people tend to imitate and they commit suicide when there is an emotional stressful situation. Now this is what has been the major finding in all the investigation, and we have conducted a detailed investigation into the frequent student suicides in the BITS Pilani campus, and we have submitted a report to the government also in the month of February this year. Now based on the all investigations and committee sittings and meetings, whatever recommendations we have also submitted to BITS Pilani. One of the major findings was that they were not having adequate number of mental health care facility or professionals in their campus. But however, after the repeated intervention from the government side, they have augmented their facility. Now they have adequate number of manpower. Also they are providing 24/7 mental health care facilities also in the campus, in-house as well as outside. Also they have reduced the number of examinations by increasing the electives and making certain papers optional. So academic pressure also they are trying to reduce it, and they have submitted compliance report to the government also. However, unfortunately, despite all the efforts, still cases are being reported. Now, apart from the interventions from the side of the academy or institution, government was also conducting various camps. DHS has conducted a health camp. Similarly, associate professor from IPHB has conducted a talk on stress management and emotional management. So a lot of initiatives are being undertaken by various authorities, including the institution as well as the government, by tying up with the NGO. Now the committee which has inspected the campus has a representative from the administration side, from the higher education, technical education, also from the healthcare facility, then NGO professionals also who are involved in dealing with this matter. So basically all of their finding is coming to the suicide contagion, wherein repeated exposure to suicide related incidents may increase the vulnerability among the at-risk people. So we urge from the district administration side, when in our communication and in our discourse, we should handle the matter with more sensibility and more sensitivity and responsibility, so that at-risk category people or vulnerable people are not forced into more difficult situation.
Anyway, the committee will further visit the campus and we will look into the matter in detail. Similarly, police will also look into the matter. They will investigate, and after post-mortem report and other reports are received, we will be giving a detailed press briefing or information regarding the matter. विधानसभेत ही संस्था आणि तितून सेगीतपणान जावपी आत्महत्यांचो विशय चर्चेक येयल्लो. त्यावेळार शिक्षणीक ताण आणि मानसीक भलायकेचेर उपाय काडटले अशें आश्वासन दिल्लें. पूण हे शिक्षण संस्थेंतल्यो आत्महत्या बंद जावपाचें नांव घेनात. गोंयच्या एक्टिविस्टांनी हे संस्थेचेर कारवाय करची अशें मागलेलें, पूण परत यो रे म्हाज्या मागल्या. अशे तरेच्यो घडणुको परत परत तेच संस्थेत घडटात. पुलीस अधिकारी प्रेस घेवन आंकडो दितात. मुळा कडेन गेल्ल्याचें अजून मेरेन खंयच दिसून येना. भौतीक भुरगीं गोंया भायली आशिल्ल्यान गोंयांत व्हडलोसो बोवाळ जायना ही गजालय हे संस्थेच्या कारभाराक मजत करता. सरवणमयेच्या लोधा विरोधातल्या आंदोलनांक वेगळे मोडण दिवपाचो यत्न चल्ला. ग्रामसभेत घेतलेल्या ठरावा उपरांत लोधाक शो कॉज नोटीस धाडूंक नासलेल्यान उपसरपंचाक नोटीसचेर सय मारपाचो आग्रह करपाक लोक केल्लो. त्याचेर पुलीस कागाळ केल्ल्यान गांवांत तिडकीचे ल्हार पातळ्ळा. सरवणमयीच्या लोधा प्रकल्पा विरोधातल्या लढ्याक वेगळें वळण दिवपाचो यत्न चल्ला. आंदोलकांच्या विरोधात पुलीस कागाळ नोंद केल्या. सरवणचो लोक पंचायतीत येवन उपसरपंच आयेशा बीच्या कामात आडमेळी हाडली. शो कॉज नोटीसीचेर सायन मारपाचो दबाव हाडलो अशे तरेची ही कागाळ. सिद्धेश जना तारी आणि अब्दुल रहीम मुल्ला हे लोकांच्यो तकल्यो खंय गरम करताले. कागाळीत म्हटलां. ह्या संबंधातली आंदोलकांचो कायदो सल्लागार अजय प्रभुगांवकाराची ही प्रतिक्रिया. कालचे जर इन्सिडंट पळयत जाल्यार पळोवचें पडटलें की कंप्लेंट कोणें दिल्या आनी कितें बरयलां तें, सेक्शन कितें आहा ती पळोवची पडटली. आनी कालच्या संदर्भात जर कोणी कंप्लेंट दिल्या आसात जाल्यार तुमकां मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता तमाम जनतेक की काल जे लोक गेल्ले ती 19 तारखेक ग्रामसभा जाल्ली. ग्रामसभाचें रिझोल्युशन जेन्ना पास जाल्लें तेन्ना सगळे पंच मेंबर एग्री जाल्ले. सगळ्यांनी युनॅनिमसली सांगलेलें की आमी ह्या गांवा बरोबर आसा, आमी स्टॉप करया. अशें आसतना सुद्दां काल 12 मे पर्यंत शोकॉज नोटीस वचना प्रोजेक्टाक. वॉट डज इट मीन? कोणाचे हात खंय बुडलेले आसा हे विचारपा खातीर लोक गेल्ले. परत ह्या 22 दिसां भितर सेक्रेटरी पयलीं लिव्हर गेलो, मागीर पंच मेंबर सरपंचान रिजायन दिल्ल्या कारणान चार्ज डेप्युटी सरपंचाक आशिल्लो. डेप्युटी सरपंच कितले ते दीस पंचायती येवूच ना, कित्याक तिका पर्सनल फंक्शन आसल्या कारणान ती आउट ऑफ स्टेट आशिल्ली. सो अशा परिस्थितीन डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचें लक्ष ना, सेक्रेटरीचें लक्ष ना आनी हांगा कोणूच ना. म्हणजे अंदाधुंद कारभार चालू आसा अशें जालें न्ही ते विचारपा खातीर लोकांक आपलो हक्क विचारपाक, लोकांक रायट आसा आपलो हक्क विचारपाक, आपापल्या पंच मेंबराक विचारपाक गेल्ले. काही पंच मेंबर तर अशें हजर आशिल्ली. बिंद्या नायक आशिल्लें, तन्वी आशिल्लें, तो नानी पाले आशिल्लो, तशी डेप्युटी सरपंच आशिल्ली, उज्ज्वला कवळेकर आसलेले. सो प्रत्येक लोक त्या लोकांक विचारताले अरे कितें चल्लां हेका म्हणून. सो त्या अनुशंगान जर कोणाक जर आतां गैर जाला आनी कोणी जर कंप्लेंट केल्या जाल्यार ते सेक्शन पळोवया. आनी जर तेंच्यांनी कंप्लेनीक सुरवात केल्या जाल्यार कंप्लेनी हे सायडीच्यानूय सुरू जातल्यो. कोणाचे एसेट कितले वाडल्या, डिसप्रपोर्शनेट एसेट म्हणजे कितें, आनी जेन्ना आपल्या कायद्यान दिल्लेली जबाबदारी आपूण जेन्ना पार पडना तेन्ना खंयची सेक्शनां पडटा पळय ती आतां तांकां दाखोवन दितले. खरें तर हो प्रकार उदकावरी नितळ. लोधाक शो कॉज नोटीस धाडपाचो लोकांनी ठराव घेतलेलो, पूण उपरांत रोखडीच सगळीं समीकरणां आरतेची परती जाली. दिव्या नायकान अचानक राजिनामो दिलो. सचिव अचानक लिव्हर गेलो. थाराव घेवन 20 दीस जावन गेले तरीकय शो कॉज आनी स्टॉप वर्क ऑर्डर कित्याक धाडली ना हें फकत विचारपाक लोक पंचायतीत गेल्लो. उपसरपंचाक सय करपाचो लोकांनी आग्रह केलो. हो सगळो प्रकार मिडिया मुखार घडला तरीकय 11 जाणांचेर पुलीस केस करून लोकांक भेश्टावपाचे आनी पिडपाचे यत्न चल्ल्यात अशी गांवांतल्या लोकांची भावना जाल्या. आमी थंय पंचायतीन गेल्ली का 10 सुमार गेली थंय कितलो वगत आमी बसली. आतां येतली सगळी सरपंच बीन येतली, पंच बीन येतली म्हणून आमी कितें थंय गेल्ली आनी बसली. म्हटल्यार ती कितलो वगत नात थंय. मागीर एक जालें तेन्ना ती जाणां येयल्या, पंच सरपंच म्हणटा ती तेन्ना येयल्या थंय. आमी थंय बसली आनी मागीर तांकां विचारलें. मागीर ती म्हणाली कितें आमी तेजेर सायन दिना म्हणाली. 19 तारखेक कितें ग्रामसभा जाल्ली तेच दिसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी सांगलें कितें आमी हे तुमच्याच बरोबर आसा, सगळ्या गांवच्या बरोबर तुमच्या वांगडाच आसा आनी आमी सायन दिवपाक सुद्दां तयार आसा म्हणून सांगलेलें. म्हटल्यार काल तेंच्यांनी तशी आमकां सायनूय दिवंक ना. आतां दिता 5 मिनटांनी डिस्कस करता आनी दिता म्हटल्यार 10 मिनटांनी डिस्कस करता म्हणून दिलें सांगलें तरी तेंच्यांनी हें करूंक ना, आयकूंक ना आमचें. मागीर
तांकां इतले रिक्वेस्ट करूनय तेंच्यांनी आमकां तेंच्यांनी कितें हें करूंक ना. मागीर खूब रिक्वेस्ट करून करून तरी तेंच्यांनी हें केलां आसा आपूण रिजायन दिता म्हणून. पूण आतां तांकां समजा हें जायना FIR कितें केलां म्हणटा तेंच्यांनी. आमी तेंचे कितेंच अशें हें करूंक वचोंक ना. आतां तांकां समजा वायट समजा तशी बुद्धी आहा जाल्यार तो देव चांदोरकर देवी आहा ती पळोवन तांकां घेतली. तुम्ही कितले फावट गेल्ली पंचायतीन? काल तुम्ही उपसरपंचाक मेळ्ळी, पूण त्याच्या पयलीं कितले फावट गेल्ले? त्याच्या पयलीं आमी 4 फावटी वचोन येयली. 4 फावटी तरी मारले. आमी सगळीं म्हणून 4 फावटी वचोन येयली. मागीर हे मदीं हे वयताले तेन्ना थंय रावन ना आयज येता फाल्यां येता अशें करून करून हें केलें. तरी तेंच्यांनी म्हटलें कितें काय ना आयज आमी सायन दिना फाल्यां दिता आयज दिता म्हणाली सायन. आमकां म्हटलें तें नाका आसलें आयजूच कितें तें जाय म्हणल्यार अशें वाडून वाडून आमचे दीस घालयले तेंच्यांनी. आमी सकाळी न्यूज पळयला पळय तेजेर आमकां इतलें आमी वाचलां की 11 जाणांचेर कितें तरी FIR आसा. कितें FIR आसा आनी कोणाचेर घातला तें आमकां कांय खबर ना. आमी काल पंचायतीन गेल्ले फक्त आमकां जी शोकॉस नोटीस जी तेंच्यांनी दिता म्हटलेली पळय ती अजून दिवंक ना म्हणून आमी विचारपाक गेल्ले. पूण हे जी आता तुम्ही विचारपाक गेल्ले आनी आता FIR जाला, तुमकां दिसना खंय तरी गांवकऱ्यांचो हक्क काडून घेता? कारण गांवकरी जर पंचांक विचारता जाल्यार कोणाक विचारतले? आतां कशें आसा पंचांक आमीच निवडून हाडला. सो आमी जेन्ना निवडून हाडला तेका आमकां विचारपाचो पुरेपूर हक्क आसा. जेन्ना आमची जी गजाल गांवची जी गजाल आसा जेन्ना ती पूर्ण करूं शकना तेन्ना आमी ताका विचारूं शकता न्हू. आयज जर तुमी विचारोंक गेला म्हणून जर कंप्लेन करता जाल्यार अशें दिसता की तुमी सगळो गांव विकतो घेतलेलो सारको. म्हणजे पंच जाले म्हणून की तुमी गांव विकतो घेयना. तुमी आन्सरेबल आसता. प्रत्येक तुका तुजो जो वोटर आसा गांवचो वोटर आसा तुजो जो वोटर आसा ताका तुमी आन्सरेबल आसता. तुमकां आमी कितें धमकोवंक ना काय तुमचे कडेन काय दबाव हाडूंक ना. तुमकां फक्त आमी विचारपाक गेल्ले आनी विचारपाचें पंचायतीन वचपाचें सुद्दां कारण अशें आसलें कारण 19 तारखेक आमची ग्रामसभा जाली. 19 ग्रामसभेक तुमी सगळ्यांनी गांवा बरोबर आसा म्हणून सांगलेलें आनी तेज्या प्रमाणे आमकां काही डेटी दिल्ल्यो तुमी की ह्या डेटीर तुमकां शोकॉस काडटले तांकां स्टॉप ऑर्डर काडटले. सो त्या डेटी प्रमाणे तुमी वागोवंक ना. सो ते आनी तुमी ते आमकां दिवकूय बीन ना. तेज्या कारण ते आतां ती डेट जावन गेली म्हणून आमी तुमकां विचारपाक गेली. सेकंड थिंग जी डेप्युटी सरपंच जी आसली दिव्या नायक तिणी जेन्ना रिजायन केले 30 तारखेक तेज्या उपरांत जो चार्ज वयता पळय डेप्युटी सरपंचाक ती 10-12 दीस जाले ती आमकां पंचायतीन दिसोंक ना. सो ती न दिसल्यार येवकूच ना. आमचे लोक जे आसले पंचायतीन वचून रिटर्न येताले की बाबा आयज येतली फाल्यां येतली ती नोटीस काडच्या खातीर. ती दिसोंक ना म्हणून जेन्ना ती काल येयली पळय तेन्ना सगळोच लोक गेलो विचारपाक बाबा केन्ना दिता काय म्हणून केन्ना सायन मारता तुमी. पूण थंय कितें अशें काय घडोवंक ना? म्हणजे कोणाक हात लायलो आनी अशें काय घडोवंक ना? तशें कांयच घडलेलें ना. तर पुलीस समोर आसा. पुलीस स्टेशनाचे कॉन्स्टेबल आसले PSI आसले तेंच्यांनी सांगचें तशें कोणाक हात लायला काय फक्त कितें तोंडान तिका सांगलेलें आहा की बाबा हे दी आमचे शोकॉस नोटिसीचेर सायन मार और आनी कितें आसा ते कायद्यान कितें आहा तें कर म्हणून सांगलेलें आनी तेचे अशें हें आमचें कांय जावंक ना तेंचे कडेन. ओल्ड गोवा फकत चर्ची पळोवपाक न्हू तर देवळांक लागूनय येतात. हे CM प्रमोद सावंताचे स्टेटमेंट घेवन प्रतिमा कुतिनोन तिडक उक्तायल्या. धर्माच्या नांवान गोंयकारांक फोडपाची कॉन्स्पिरन्सी चल्ल्या आनी राजकीय फुडाऱ्यांचो आशिर्वाद आसा कुतिनोन म्हटलां. गोंयचो सायब ह्या भावार्थान क्रिस्तांव भाव भयणां बरोबरच कोंकणे ओल्ड गोवा प्रार्थना करपाक एकठांय जातात. सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर भावार्थ दवरपी लोक संवसारभर पातळ्ळ्यात. अशें आसतना तेका उणाक लेखून कांय धर्म विद्वट्ट्यांनी गोंयांत दुस्वासाची कीट पेटयली. गोंय धवळून गेलें. गोंयकारांनी एकचाराचें दर्शन घडयलें. तेच बरोबर दुराय पातळोवपाचोय यत्न जालो. आतां आनीक एक निमित्त घेवन कांय कथीत हिंदुत्ववादी संघटना 16वेर ब्लॅक डे मनोवपाची आसात. तेंच्या हेतूचो दुबाव घेवन एक्टिविस्ट ॲडव्होकेट प्रतिमा कुतिनोन तांकां वडीर काडल्यात. आमी शिवाजीक रिस्पेक्टान महाराज म्हणटात. तुमी सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हणपाक शिकात. प्रतिमान सुनायला. प्रेस ब्रिफींग घेतली आनी थंय खंय ते हिंदू एकता मंच कोण तरी 5-6 जाणां आशिल्ले 5 to 6 पीपल आनी तितूंत ते सांगतात खंय ते आमी डिक्लेअर करपाक सोदता की 16 मार्च जो आसा 16 मे सॉरी आनी 3 दिसान ब्लॅक डे इन गोवा ब्लॅक डे डिक्लेअर करपाक सोदता खंय. आतां हांव विचारूंक सोदता एक 4-5 जाण कोण आयल्या ती इन द नेम ऑफ हिंदू एकता मंच. Our population of Goa is around I think of Hindus 10 to 11 or more than that 11 lakhs. म्हाका दिसता 10-11 लाखाचे वयर आमचे हिंदू भाव भयण्यांचे
पॉप्युलेशन आसा गोंयांत आनी 5 जाण कोण येतात बोकडां सॉरी 5 जाण कोण येतात आनी सांगतात की 16 मे खंय आमी डिक्लेअर करुया ब्लॅक डे म्हणून आनी द रिजन टू गीव ब्लॅक डे दे आर सेईंग इट इज बिकॉज ब्लॅक डे इन गोवा ऑन दीस डे खंय सेंट फ्रांसीस झेवियर रोड टू जॉन 3rd ऑफ पोर्चुगल टू एस्टेब्लीश द इन्क्विजिशन ऑफ गोवा. आतां हें उलयतात रावा एकता म्हणटा ते कोण हिंदू एकता मंच म्हणटा 16 तारखेर खंय ब्लॅक डे करुया कित्याक खंय सेंट फ्रांसीस झेवियरान सेंट फ्रांसीस देखून म्हणून तेणी फ्रांसीस झेवियर केला. आय कम बॅक टू दॅट. ताणें खंय जॉन 3rd खंय पोर्चुगलांत बरयल्लें इस्टॅब्लीश करपाक इन्क्विजिशन ऑफ गोवा. अरे म्हाका एक विचारपाक जाय हेंकां ह्यो केन्नाच्या आतां खंयच्यो खबऱ्यो ते उलयतात 450 वर्साच्यो खबऱ्यो घेवन तुमी आतां आयल्यात आमी खंय आसा वी आर इन द प्रेझंट टेन्स. I want to make this tagline. I want to ask the Hindus, Catholics and Muslims of Goa and Goans at large. Do you all want to stay in past or do you all want to stay in future? We are here meant for future, not to look behind in the past. And what publish, what allegations की ताणे जॉन 3rd बरयल्ले खंय लेटर इन्क्विजिशन करचें म्हणून. आतां खंयच्या बुकांचेर आसा कोणे भुरग्यांनी जावं आतां इतले आमचे पुर्वजां देखून आसा तुमी खंय पळयलां टेक्स्ट बुक्सांचेर बी न्हू टेक्स्ट बुक्सांचेर बी पळयलां हें करचें म्हणून सेंट फ्रांसीस झेवियरान म्हणिल्लें म्हणून न्हू. आनी मागीर विचारलें म्हणटा खंय गुगल म्हणून गुगल आशिल्लो तर मरे गुगल आशिल्लो गुगलाक लागून कितले जाण त्रासान पडले रे. गुगल इज परफेक्ट हिस्ट्री यू आर टॉकिंग ऑल नॉनसेन्स मॅन. आनी तुमी कितें सांगतात रे टेक्स्ट बुकां वयले खंय सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर जें आसा कितें आसा भुरग्यांचे हिस्ट्री बुक्सांचेर ते खंय काडून उडोवपाचें रद्द करपाचें म्हणून. अरे हू आर यू ऑल टू टेल दॅट रे हू आर यू ऑल टू टेल दॅट. गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हणपाक शिकात ताका. हांव सांगता पयलें हांवें पळयला तो तुमचो लायव्ह हांव आशिल्लें हांव लायव्ह अलर्ट गोवान्साचेर पळयतालें. तुमी कितें उलयतात तो फ्रांसीस झेवियर तो कोण फ्रांसीस झेवियर देर इज रिस्पेक्ट फॉर हिम देस कमा. अरे रिस्पेक्ट गोंयचो साहेब तो लिव्हिंग सेंट ताचो दर्जो खंय रे. तुमी कितें उलयतात फाल्यां शिवाजी हाव वी रिस्पेक्ट शिवाजी वॉट वी से छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणटा. वी नेवर से शिवाजी. If we had to say Shivaji, I think by now I would have been म्हजेर एक FIR जावन हांवें फाटल्यान पणजीम हेडक्वॉर्टर्सांत आसपाचें पुलीस स्टेशनार. हांकां कोण साकार दिता रे हांकां कोण सपोर्ट दिता रे. ही इज सेंट फ्रांसीस झेवियर. हाव वी रिस्पेक्ट छत्रपती शिवाजी महाराज. दिस इज एन एग्जाम्पल आय एम गिविंग. रिस्पेक्ट आर सेंट फ्रांसीस झेवियर लायक दॅट. एंड सेकंडली what are you all trying to do? You all are trying to divide Goans. You all are trying to divide Goans on religions. I think this is done and I know this is a conspiracy now because I can see the top leaders of Goa also making statements. Yesterday I saw one of the toppest leader of Goa saying old Goa should be not only known as for churches, it should be known for even temples. आणि ते अरे तू कितें करपाक आयला रे म्हणल्यार ही कीट कट्टराची लायली तुमीच लायली रे. तुमकां नाका रे तुमकां जाय डिविजन जाल्लें तुमकां जाय हिंदू मुस्लीम कॅथलीक घडलेलो कम्युनल डिसामनी करपाक आमकां नाका रे बाबा. आमी गोंयकार सुसेगाद आसा. केप्यां वसा सांग्या वसात वालपय वसा नाविले या खंय वचा रे सगळे म्हणटा हें कितें चल्लां काय म्हणटा. हिंदू फ्रेंड्स आमचे म्हणटा म्हणजे शेजाराक सगळे हिंदू आसा हें कितें चलयलां हेणी काय म्हणटा. केन्ना कोण सुरक्षा मान देता कोण एकता मंच येता ते हिंदू एकता मंच येता. हिंदू एकता मंचान गोंय सरकाराक 16 मे ब्लॅक डे म्हण मनोवपाचो उलो मारला. ऐकात मंचाच्या जाळवणदारांक. नमस्कार. आज हिंदू एकता मंच ह्या वतीन आमी आज हांगा आझाद मैदानाचेर एकटे आयले आसा आनी आज आमची जी एक प्रेस घेवपाचो उद्देश आसा की 16 मे 1546 ह्या दिसा गोंयच्या इतिहासाचो अत्यंत काळो कुट्ट असो दीस आमी ह्या दिसाक म्हणटा आनी अत्यंत वेदनादायी अशा प्रकारचो दिवस आमी हाका मानता. कारण ह्या दिसा फ्रांसीस झेवियर यांच्यांनी पोर्तुगालचे त्या टायमाचे जे राजा आशिल्ले जॉन 3rd हांकां एक पत्र बरयलें आनी गोंयान इन्क्विजिशनची मागणी केली. आनी ह्या पत्राची दखल घेवन फुडल्या काही वर्सां नंतर पोर्तुगीज जे आशिल्ले तेंच्यांनी गोंयान इन्क्विजिशन लादले गेले. निमित्तान आज आमी हांगा गोवा सरकार कडेन मागणी करता की 16 मे हो जो दीस आहा तर तो ब्लॅक डे म्हणून घोशीत करचो. नीट पेपर फुटी प्रकरणात वांटेकार आशिल्ल्याचेर खर कारवाय करात अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशदान मागला. पेपर फुटीच्या आरोपांचे फाटभुंयेर NTA म्हटल्यार राष्ट्रीय चांचणी संस्थेन 3 मेक जाल्ली परीक्षा मंगळारा रद्द केली.
पेपरफुटीच्या आरोपांची राजस्थानचो स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप सध्या चौकशी करता. NTAत पेपरफुटीचे कृत्य घडला ते निषेध करपा सारकेंच पेपर लीक माफियांनी वर्सभराच्या खर परिश्रमांचेर उदक रकयला. CBI वरवीं पेपर लीक स्कॅन्डलाची चौकशी जावपाक जाय अशें अभाविपचो प्रदेश सहसचिव यश कंटकान म्हटलां. नमस्कार. 3 मे 2026 ह्या दिसा नीट ही परीक्षा देशभर जाहीर जाल्ली. तर आमकां दिसता की आज हें एक दुखद अशें कृत्य किंवा दुखद घटना ही आमच्या दोळ्या मुखार आयल्या, ती म्हणजे पेपर लीक स्कॅन्डल. तर 22,80,000 सुमार भुरगे जे नीट एस्पिरंट म्हणजे एक वर्सभर ते भुरगे आपले कश्ट आनी आपल्या परिश्रमान ही एग्जाम दिवपाक आतुरतेन वाट पळयतात. तर आज तांच्या पदरान ही आज दुर्दैवी घटना अशी म्हणजे पेपर लीक. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी म्हणजे NTA म्हणटात आमी ताका. तर ह्या NTAन आज ही एक अशी कृत्य घडला जातून आमकां दिसता की अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद म्हणून आमी ताजो खरोच निशेध करता. कारण भुरगे जे मेडिकल किंवा पॅरामेडिकला खातीर एस्पिरंट्स असतात ते भुरगे जिवाचें रान करून म्हणजे पयलीं ही परीक्षा नाशिल्ली, गेली अनेक वर्सां ही एग्जाम चलिल्ल्या कारणान भुरग्यांची मानसिकता आनी भुरग्यांचो ह्या एग्जामी बद्दल सिरियसनेस तसो वाडला. पण आमी आज पळयतात की ही जेन्ना म्हणजे काही अशे पेपर लीक माफियांच्या कारणामुळे इतल्या भुरग्यांचे आज जी परिश्रम आसतले किंवा कश्ट आसतले तर हे आज कश्ट खंय तरी तांकां फळ मेळना जालां. तर म्हाका दिसता की CBI हाजेर कडक म्हणजे इम्पार्शियल आनी फेर इन्क्वायरी करपाक जाय आनी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिशद सतत भुरग्यां बरोबर आसतले आनी सदांच रावतले. आज एकूण देशभर आमी हेच हो मुवमेंट चलयला की नीट पेपर लीक विशयान प्रत्येक जो कोण दोशी आसा तर तांकां आज सगळ्यां समोर हाडपाक जाय. भांगार घेवपाचे टाळात, शक्य आसा थंय वर्क फ्रॉम होम करात, पेट्रोल खर्चाचेर निर्बंध हाडात, फॉरेनाक वचपाचे टाळात. नरेंद्र मोदीन नॅशनल इंट्रस्टान आनी इकॉनॉमीक सेल्फ रिलायन्साच्या नदरेन लोकांक उलो मारलो. हो उलो प्रायम मिनिस्टरान देशाची अर्थवेवस्था मजबूत करपाक मारलो, गोंय भाजपान म्हटलां. देशाचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन हो उलो खंयचे फाटभुंयेर मारलो ते मतींत घेवपाक जाय अशें गोंय भाजपाचो स्पोक्सपर्सन यतीश नायकान म्हटलें. इराण, इस्रायल, रशिया, युक्रेन ह्या देशांनी कितें परिस्थिती आसा ती गोंयकारांक बेस बरी खबर आसा. इतलें आसूनय भारतांत गरजेच्या वस्तूंची शॉर्टेज जावंक ना. गॅस, पेट्रोल, डिझल सगळ्यांक मेळटा. विरोधक पॉलिटिक्स खेळटात. मुद्दो नॅशनल इंट्रस्टाचो आसा आनी नॅशनल इंट्रस्टाच्या मुद्द्याचेर जेन्ना ऑपोजिशन पार्टी राजकारण करता तेन्ना तें एक्सपोज करपाची गरज आसा. सांगपाचें म्हणल्यार ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर मोदीजीन नॅशनल इंट्रस्टान आनी इकॉनॉमीक सेल्फ रिलायन्साच्या दृश्टींतल्यान एक लोकां मुखार विचार दवरले आनी एक उलो मारलो. तो उलो देशवासियांक ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान देशाची अर्थवेवस्था आनी मजबूत करपा खातीर मारलो. आनी हो जो उलो आशिल्लो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराचो दॅट इज टू कन्झर्व दी फॉरेन एक्सचेंज रिझर्व्स ऑफ द कंट्री टू स्ट्रेंथन द इकॉनॉमी. आता बारीक जर पळयत जाल्यार ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराची अपील जी आशिल्ली ती अपील कितें म्हणून आशिल्ली देशवासियांक. अमॉंगस्ट अदर थिंग्स ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर सेड टू अवॉयड गोल्ड परचेज. He said to prioritize work from home wherever possible. He said to use public transport and to cut fuel consumption. Avoid foreign travel. Encourage vocal for local. And some other things. आता महत्वाची गोष्ट म्हणल्यार हो जो उलो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान मारला देशवासियांक तो खंयच्या फाटभुंयेचेर मारला. Let us see. Crude oil prices जे आसा ते आयच्या दिसा they are trading at over $100 a barrel. If I can take you a little in history, at the end of last month, crude oil prices had touched a 52-week high of $126 per barrel. We know what is happening in West Asia. We know what is the war situation there. Iran, Israel,
and the situation there. We know what is happening in vis-a-vis US, vis-a-vis Russia and Ukraine. We know what is the international situation vis-a-vis these happenings world over. अशें आसतना महत्वाची गोष्ट म्हणल्यार केंद्र सरकाराच्या इफेक्टिव्ह प्रो पीपल गव्हर्नन्साच्या माध्यमांतल्यान कसल्याच तरेची एसेन्शियल कमोडिटींची शॉर्टेज जाल्ली ना. प्रेस जाल्या उपरांतचो वेळ आसता तो म्हत्वाचे आनी गरजेचे प्रश्नोत्तरीचो. ती हांगाय जाली. सत्ताधाऱ्यांच्या ह्या आदल्या उलोवपा उपरांत पत्रकारांनी त्या वेळार कांय परखड आनी वास्तववादी प्रश्न विचारले. मुख्यमंत्री धरून सगळ्यांनीच फुज्ज्यो काडल्यो. मोदीच्या आदल्या काही घोषणांचो उद्घोष पत्रकारांनी केलो. ऐकात यतीशाच्यो जापो. प्रायम मिनिस्टरान जो उलो मारलो पळय, गोल्ड घेवं नाका आनी फॉरेन टूर करूं नाका, पेट्रोल वापरूं नाका चड, हो तेजेच पैकी उलो आसा की ज्या कोविडा वेळार थाली बजाव म्हणलें, घंटा बजाव म्हणलें. See, I will tell you. Let us not make unnecessary statements at this important juncture. प्रायम मिनिस्टर स्वतः 15 तारखेच्या 5 देशाच्या टुराचेर वयता. प्रायम मिनिस्टर बाकीच्यांक अपील करता की तुम्ही खंयचे भायले टूर करू नका, म्हणजे लोकांनी भायले टूर करपाचे ना. प्रायम मिनिस्टर आणि गव्हर्नमेंटातले सगळे लोक टूर करतले असो तेजो अर्थ. I will tell you. You know, when there is an official discharge of duty at that level, there are several considerations. And I have seen some itinerary that has come in press, sections of the press. That visit has got a numerous agenda items, including inking of some very important national interest aspects of trade, aspects of commerce. So we have to be, understanding what is the situation in terms of what the Prime Minister has said and what is the visit about. So that is very important. आप बाप भाटाच्या माथ्यार थाप म्हणटात तसे लोक सगळ्यो गजाली आमदाराच्या माथ्यार हाडून थापपाक लागल्यात. लोकांनी वेचून दिल्ले आनीकय प्रतिनिधी आसात, तांकांय विचारात तेंच्यो लागणुको. म्हापशेचो आमदार जोशुआन मिडियाक आयकयले. म्हापसा शाराक एक सांस्कृतिक इतिहास आनी वारसो आसा. उत्तर गोंयची ही म्हत्वाची बाजारपेठ. पूण हे शार फाटल्या कांय वर्सां सावन विविध समस्या आनी प्रश्नांनी सांपडला हो मुद्दो हायलायट करत म्हापशेकारांनी एक नवो फ्रंटय काडलो. जोशुआ डिसोजाचेर आमदार ह्या नात्यान बऱ्याच जाणांनी टिका केली. मिडियान जोशुआक हटकिलो. ऐकात त्याची जाप. On that, I do not want to comment on the councillors. It is also जशें तुमी म्हाका प्रश्न करता ही तुमची जबाबदारी जावन आसा तांकां वचून प्रश्न घालपाचे. लोक सदांच विशय जे आसा ते मांडटात. इट इज हाव द मिडिया डायरेक्ट्स दोज इश्यूज टू द appropriate person. You can direct it either to the local body, to the municipality, to the concerned department and last to the MLA. But आयज कशें जाता सगळे म्हापशान घडटा ते डायरेक्टली विदाउट एनी विचार करिनासतना ते सगळे इश्यूज जे आसा ते गेट डायरेक्टली डायरेक्टेड टू द MLA. आय हॅव नो प्रॉब्लम टू डू इट, बट देर आर पीपल, लोकांनी निवडून हाडलेले लोक आसा ही कामां करपा खातीर. खंय तरी म्हाका तुमचो सपोर्ट जाय पडटलो टू मेक शुअर दॅट यू ऑल डायरेक्ट the issues to the concerned person, to the concerned department, to the concerned elected representative, so we can have better functioning. हाली म्हापसा वाठारांत ती गार्बेज आहा ती कलेक्शन जायना. कावन्सिलर आहा तेंच्यांनी हे हाजेर सारकें दुर्लक्ष केल्लें आसा. ही गोश्ट तुमी आमदार कशें पळयता? I will take direct cognizance of this issue. We also know that थोडे दिसा भितर आमचो कावन्सिलराचो टर्म सोंपतलो. तेजे टर्म सोंपले उपरांत दे वील बी एन एडमिनिस्ट्रेटर. निमाणी जबाबदारी जी आसतली दॅट वील बी कंप्लिटली ऑन द म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन. खंय तरी आमकां पावस लागचे पयलीं ह्या कावन्सिलरा कडल्यान जाता तितली कामां करून घेवंक जाय. कारण पावस जर लागतलो जाल्यार तांकांच खंय तरी फुडें परत निवडून येवपा खातीर तेंच्यांनी थंय लक्ष सिरियसली घेवचें पडटलें इन द लार्जर इंट्रस्ट ऑफ म्हापसा सिटी. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबरार. त्या भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम आनी जिओ TV. मेळुया परत पळोवपाक प्रायम. मोग आसो.